आज लीगल धंदो करप इतलो त्रासदायक जाला की तुवें ते जीएसटी भरपा जाय, तुवें ते बाकीचे कटकट करपा जाय, तुवें म्युनिसिपालिटी आनी तुवें ते टॅक्सी भरपा जाय. सामान्य मनीस जो आहा तो कसो जगप म्हणटा ते समाज दीस वाड्यार खातलो कितें आनी झुट्टलो कितें. पीपल ऑफ मारगांव आर नॉट हॅपी विथ इट. एडिशनल टॅक्स वाडोवन एडिशनल टॅक्स वाडयतकीर कितें जाता लोक भरपाक त्रास करता. परत तुमची रिकवरी वाडली 35 करोड समजा रिकवरी आहा तेजे मायज आहा. ज्याचो इलिगल धंदो चलता ताका खंयचीच कटकट ना, ताका टॅक्साचें आसना. सो म्युनिसिपालिटी कितें लक्ष दिवपाक जाय आनी अशे परिस्थितीक मारगांव म्युनिसिपालिटी ज्या तरेन टॅक्स इम्पोज करता. थोड्या दिसांनी तुम्ही आता हे ट्रेड लेसन केला म्हणजे थोड्या दिसांनी तुम्ही हाऊस टॅक्स वाडोवपाक लागतले. जो लिगली धंदो करता ताका वाडटा, म्हणजे जो रजिस्टर आहा तासाठी टॅक्स वाडटा. जो रजिस्टर्डच ना ताका टॅक्स ना. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Penjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait. Beat the heat with Solar Enterprises. आम्ही आज आमच्या डीएमए ऑफिसाक आम्ही मेमोरेंडम दिवपाक आयिल्ले. मेमोरेंडम जे मडगांव म्युनिसिपालिटीन जे आमचे ट्रेडाचे जे रेट वाडयल्लो आहा केला ताका लागून आमी हो मेमोरेंडम ताका दिवपाक येयल्ले. कित्याक जेन्ना आमी मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी तेन्ना रेजोल्युशन घेतलेलें मिटींगेक कितें रेट वाडोवचो म्हणून. तेन्ना सगळ्यांनी एक जावन आमी 10 to 15% इतलो तो रेट वाडोवचो म्हणून आमी तेणे डिसायड जाल्ले आनी ते भशेन फूल रेजोल्युशन बी सगळें घेतलेलें. मागीर जेन्ना आमी पळोवपाक गेले तेन्ना तो 10 to 15 सामको हायक जावपाक लागलो. 10 to 15% ना 100 वयर गेलो सारको पळोवपाक गेलो जाल्यार. आनी तो बारीक मनीस जो आहा तो ताका सामको इफेक्ट जावपाक लागलो. आतां इज कलेक्शन स्टार्ट जाल्लें ट्रेड पळय 1 तारखेच्यान कमेन्स केलें. जेन्ना लोक येता पळय म्युनिसिपालिटीन तेन्ना कळटा लोक बोब मारून वयता आनी हो बारीक लोक जो मडगांव फातोर्डा जो बारीक धंदो करता हो तांकां सारको माल पडलेलो आसा. असो माल पडलेलो की ते विचारता आतां कसो लायलो पर स्क्वेअर मिटर एक जो सायन बोर्ड आहा वयलो तो आशिल्लो पयलीं आशिल्लो सायन बोर्ड पर स्क्वेअर मिटर 1800 आशिल्लो. आतां तो सायन बोर्ड पर स्क्वेअर मिटर 1,500 जाल्लो आनी पर स्क्वेअर मिटरचो वाडलो मासो मायज जालो जाल्यार 2,000 जाल्लो. 1000 वाडलेली आसा. असो हो रेट वाडयल्लो तो सगळ्या हांकां हॉटेलाक धंदो करता बारीक करता जे मडगांवाचे जे आमचे फातोर्डाचे हे बारीक लोक जे बहुजन समाजाचे लोक थंय धंदो करता आनी हो सगळे तांकां माल पडटा. ते सगळे येता हांगा वयर येता ते पयशे विचारता आमकां बाबा कशें कितें वाडलें तांकां एक फायले कर पर स्क्वेअर मिटर तांकां रेट सांगता. हे जे मॉल आसा जे हें आसा हे तांकां कोता घेता भरपाक. हे बारीक लोकांक कळना जमपाचें न्ही हें. कित्याक आयज सगळें ऑनलायन तुका सिस्टम मेळटा. ब्लिंकिट आहा झोमॅटो आहा हें आहा सगळे लोक ऑनलायन तुका सगळे मागोन घेतात. ते धंदो कसो करतले बारीक मनीस. सो आमी हें तुका आमी तांकां हेका सांगपाक गेल्ले बाबा तूं हेजी मातशी स्टडी कर कशें कितें आसा तूं तेजें हें कर. हांव कितें म्हणटा जाता तितली आमची रिकवरी आसा म्युनिसिपालिटीची ती रिकवरी 35 करोड समजा रिकवरी आहा तेजे मायज आहा. आमचे पिळयेचे गार्बेजीचे पयशे येवपाचे आहा पेट्रोल पंपाचे पयशे येवपाचे आहा ते रिकवरी कर. ते तुमी घाला हांगा. आतां थोड्या दिसांनी तुमी आतां हे ट्रेड लेसन केला म्हळ्यार थोड्या दिसांनी तुमी हाऊस टॅक्स वाडोवपाक लागतले. लोकांचे हे येतले थंय सांगलेलें आसा ते भशेन डीएमएन समज फाल्यां सांगलें कर म्हणल्यार करतले. हे बारीक मनशाक हो सामको माल जाता म्हणून आमी सांगपाक गेले आनी आमी तेजे पुरतो आमी 2 फावटी थंय हें बसून घेतलेलें. जेन्ना सगळे मडगांवचे लोक फातोर्डे लोक एक जावन आमी थंय म्युनिसिपालिटी मुखार आमी हें बसून केल्लें बाबा अशें अशें आहा हो जाता तितलें तुमी हें करा म्हणून. तरी पूण आमचें आयकना आनी ती हें जावना म्हणून आमी दिवपाक गेल्ले. डायरेक्टरान सांगला आपूण सगळें पळयता सगळें हें करता आनी मागीर सगळें आमी हें करून पळयता म्हणून तो आतां मातसो मिटिंगेक वचपाक गडबडीन आशिल्लो. आपूण बरो पळयता पयलींचो रेट कसो आहा आतांचो रेट कितें कितें आसा ते आपूण सगळें म्हणपाक लागलो आपूण स्टडी करता. मार्गांव तेणी दाखयता आसतना दाखयले फोंडा दाखयलेले आमचे वास्को दाखयलेले आनी पेंजीम दाखयलेले म्हणजे ते दोगांच्याच चड केलो हो हाय गेला अशें जाल्लें आसा. दाखयता दाखयलेलें आमकां आमचो वास्कोचो रेट कितलो आसा पणजेचो रेट कितलो आसा आनी त्या भशेन आमी येवंक गेले 10 to 15% म्हणजे एक जायना एक 100 to 200 येता म्हणजे हे तुका आखो गेलो जाल्यार तुका पीपल ऑफ मारगांव आर नॉट हॅपी विथ इट. एज अ काउन्सिलर वी हॅड टेकन अ रेजोल्युशन ऑन 24th March. And that time the chairperson of Margaon Municipal had said that the rates would be between 10% to 15% high. So, but if you go to say it was not that much, it was more than 100%. So today people of Margaon and Fatorda and Margaon people are facing all this problem. They are coming to us, asking us to reduce this, roll back all this fees.
And today it is very bad that today people of Margam station, today all the trade license, people are very big, small business, they're not a big business. But the prices have been very high, it's gone from 4,000 to 10,000 to 10,000 to 20,000. So people can't afford to pay this. आज संबंध हिंदीवर मंदी चालू हे सगळ्यात खबर महागाई आणि मंदी चालू सो सामान्य मनीस जो आहा तो कसो जोगो म्हणटा चिंता म्हळ्यार दीस वड्याक खातलो कितें आनी झुकतलो कितें हाजेर सगळ्यांक कळटा तुमकांय खबर उरतली की तुमच्या घराडे प्रत्येकाच्या घराडे कशें पळयता मिडल क्लास लोअर मिडल क्लास सगळे गरीब आनी अशे परिस्थितीक मार्गांव म्युनिसिपालिटी ज्या तरेन टॅक्स इम्पोज करता आतां ते कितें म्हणटा आमचे कडेन तांचे कडेन रिकवरी करपाचें आतां रिकवरी जी 35 कोटी आहा ती ताजो तुमी फिगर करपाक जाय आनी ताचे बाबतींत रिकवरी करपाक तुमी भायर पळोवपाक जाय तुमी एडिशनल टॅक्स वाडोवन एडिशनल टॅक्स वाडयतकीर कितें जातलें लोक भरपाक त्रास करतले परत तुमची रिकवरी वाडली म्हणजे हें सर्कल चालूच उरतलें दुसरी कशें आहा की टॅक्स कोणाक वाडटा जो लिगली धंदो करता ताका वाडटा म्हणजे जो रजिस्टर आहा तासाठी टॅक्स वाडटा जो रजिस्टर्डच ना ताका टॅक्स ना म्हणजे जो रजिस्टर्ड करना जाचो इलिगल धंदो चलता ताका खंयचीच कटकट ना ताका टॅक्साचें आसना सो म्युनिसिपालिटी कितें लक्ष दिवपाक जाय म्युनिसिपालिटी लक्ष दिवपाक जाय की तांचे परव्यू भितर जे टॅक्साच्या लिमिटा भितर जे आयिल्ले ना जे भायर आसात जे इलिगल धंदो करतात तांचेर लक्ष दिवपाक तुमचे इतलो स्टाफ आसा तुमी त्या स्टाफाक तुमचे त्या अकाउंट्स ऑफिसराक रस्त्यार घालपाक जाय थंय बसून तुमी जे बर्डन जे लोकांचे जे लिगल धंदो करता तांचेर घालता कित्याक आज लिगल धंदो करप तो इतलो त्रासदायक जाला की तुवें ते जीएसटी भरपाक जाय तुवें ते बाकीचे कटकट करपाक जाय म्युनिसिपालिटीचे आनी तुमचे टॅक्सी भरपाक जाय सो धंदो जावपाक जाय ऑनलायन धंदो इतलो वाडिल्लो की सादारण मनशाचो धंदो बंद पडिल्लो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.